Welcome back to Ingwa News. Chief Minister Pramod Sawant announced a 90-day statewide tree plantation drive from June 5th to September 5th. He said trees will be planted along national highways and citizens, including school students, are encouraged to participate by planting saplings in their local areas. Saplings will be made available through the Forest and Agriculture Department. सर ते 40 lakhs पळय ते वेटलँड अथॉरिटी आता मेन विशयाचेर येता. गोंय सरकार फुडल्या 90 दिसाची कॅम्पेन लॉन्च करता विच इज एन ग्रीन गोवा क्लीन गोवा. ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ह्या कॅम्पेनिंगाच्या अंतर्गत 5 जून पासून ते 5 सप्टेंबर पर्यंत नॅशनल हायवे पयली, स्टेट हायवे दुसरे, डिस्ट्रिक्ट हायवे तिसरे, एप्रॉक्सिमेटली 10 लाख झाडां रोवपाचो आमचो संकल्प आसा. हांव अपील करता फाल्यांच्यान चलपी 5 तारखेच्यान चलपी 5 सप्टेंबर पर्यंत ह्या 30 दिसाच्या कॅम्पेनिंगात मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आव्हान केल्लें एक पेड माँ के नाम हें झाड लावचें म्हणून. आमी पळयता की गोंयांत एप्रॉक्सिमेटली 10 लाख वोटर आसा, म्हणजे 11 लाख वोटर आसा. 10 लाख वचून झाडां लावपाक शकतले. आमी 10 लाख झाडां लावपाचो संकल्प केला. प्रत्येक वोटरान मिनिमम एक झाड लावचें. ओके, एक पेड माँ के नाम ह्या संकल्पनेंतल्यान प्रत्येकान एक झाड लावचें. झाडूय आमीच दिता, लावपाचो जागोय आमीच दिता, तुमी फक्त येवन लावचें आनी केन्ना तरी त्या झाडाची काळजी घेवची. आमी टार्गेट केला पयल्यान पयली नॅशनल हायवे पत्रादेवी पासून पोळ्या पर्यंत. फाल्यां हो कार्यक्रम सुरू जाता. फाल्यां हांव स्वता पत्रादेवी वचून पयलें झाड लायतलो. थंयच्यान मोपा हो एक कार्यक्रम ल्हानसो कार्यक्रम दवरला. पेडण्यांतले आमदार थंयसर जॉयन जातले. मेन कार्यक्रम पणजेंतल्या KTC सर्कला कडेन दवरला. KTC सर्कला कडेन पुराय सर्कल्स आनी हांगासर सगळे मंत्री आनी बाकीचे हांगासर प्रेजेंट आसतले. तो मेन कार्यक्रम जातलो. दुसरो कार्यक्रम वेस्टर्न बायपासाच्या सुरवातीक PWDचे मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत हांच्या अध्यक्षते खाली जातलो. आनी तिसरो कार्यक्रम 4 रस्ता काणकोण हांगासर सकाळीं 10:30 वरांचेर जातलो. थंयसर बाब रमेश तवडकर मंत्री हो कार्यक्रम एटेंड करतले. हाजे व्यतिरिक्त आनी 10 कडेन वेगवेगळे कडेन झाडां लावपाचे कार्यक्रम आमी थारायल्या. पण थंयसरलो कन्सर्न MLA आनी मिनिस्टर हे त्या 10 स्पॉटांचेर वचून हे झाडां लायतले आनी ती झाडां ही त्यांची काळजी घेवपाचें काम आमी करतले.